माचेर आशिल्ले आमचे सगळे सातूय सन्मान मूर्ती मुखार आशिल्ले सगळे मानेस्त भावानो भयणांनो तियात्र दिसाची कला अकादमी आणि तियात्र अकादमीच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक नोंदणी पोरबी आमी फकत पयलीं उलोवपाक उबे रावले तेजें कारण म्हळ्यार खूब दीस जाले आमचोय बीन एक तियात्र थिंगा पोरवरे चलता आनी डेली वचोन थिंगा वेगवेगळीं सोंगां आमकां खेळचीं पडटा केन्नाय सरकाराक बरें म्हणचें पडटा केन्नाय तासचें पडटा केन्नाय मंदिरां तापोवचें पडटा केन्नाय आमच्या लोकांचे प्रस्न म्हणचे पडटा पूण आज तुमी चित्ता आसतले की फाटल्यान सन्मान मुर्तीक आमी कित्याक बसयल्यात तेजें कारण इतलेंच तुमी आमी जे बसल्यात हे स्टेजीर तेजे परस सगळ्यांत मानाची आनी उचेली सुवात आज आमी तेंकां दिल्या कित्याक ह्या सुवातेचेर तेंगेलो अधिकार तियात्रमाची आयज जर उरले आसत जगले आसत वाडले आसत जाल्यार ती तेंच्या पासून जगल्या आनी वाडल्या तेणी आपल्या रक्ताचे आनी घामाचे शिपण करून ही मातशी जगयल्या वाडयल्या एक म्हणणें आहा इंग्लिशीन की एवरीबडी सीज द टीथ ऑफ अ जोकर वेन ही लाफ्स बट नोबडी नोटिसीस द वुंड्स दॅट अकर टू हीज हार्ट एक जोकर आसता तेन्ना सगळ्यांक तेजे दांत दिसता आसतना पूण तेज्या काळजाक जे गाये जाल्ले आसतात ते गाये कोणाक दिश्टी पडना मुखार भावना भयणांनो गोंयचो तियात्रिस्त जो आसा तेजी गत अशीच ह्या तियात्रिस्तांनी आपलो संवसार वाऱ्यार उबोवन आपले रगत आनी घाम घालून आपले जिणेची 50-60 वर्सां माचये खातीर पालका खातीर दिली आनी तरी आसतना मागीर तियात्रिस्त जाणटे जाताय तेन्ना तेंचे वांगडा कोण आसता तेंचे वांगडा आसतात त्यो फकत तेणी सारलेल्यो यादी माचये वयर तेणी केल्ल्या कर्तुपाचे उगडास आनी म्हणून आमी समजतात कला अकादमी तियात्र अकादमी की आमची जापसालदारकी जेणी आपले आख्खे जिवीत ह्या पालका खातीर समर्पीत केलां तेंकां आमी सांगपाक जाय की ह्या जाणटेपणान सुद्दां तुमी एकटे आसचे नात आख्खे गोंय आनी गोंयची जनता ही तुमच्या वांगडा आसा आनी तुमी जें कर्तूप गाजयलां तेजो आमकांय बीन अभिमान आहा आनी म्हणून आज आमी तुमचो सगळ्यांचो सन्मान करतात इश्टानो आज आमकां खरेंच खुशालकाय भोगता बाब लुकाजीन रिबेर हिणें इटालियन भुरगो हो तियात्र केलो तो आयच्या ह्या दिसा पांय तियात्रीस जुवांव अगुस्तिनान आपले कितलेशेच व्हडले व्हडले तियात्र हाडले व्हडले तियात्रीस जावन गेले कांतोरीस जावन गेले एक्टर्स सिंगर्स जावन गेले डायरेक्टर्स जावन गेले बरोवपी जावन गेले आनी ह्या सगळ्यांनी मेळून हो तियात्राचो जो एक व्हडलो प्रवाह आहा तो व्हावयत व्हावयत आज फुडें व्हेला मानधन पयलीं दितालें तें आमी वाडयलें हे फावट 100% वाडयलें जे तियात्र कॉम्पिटिशनाची प्रायज आहा ती प्रायजां सुद्दां आतां ह्या वर्सा डबल जातली सगळीं प्रायजां फुडल्या वर्सा सावन ही एक बरी गजाल हांव तुमकां दिवपाक सोदतां आनी एक तिसरी मुखेल गजाल म्हणल्यार केन्नाय आमचे मदले कांय तियात्रीस दुयेंस पडटात जावं तेंकां एका आदाराची गरज आसता जावं तेंचेर ट्रिटमेंट चालू आसता आनी कोणूय उठोन खंयचोय तियात्रिस्तान जर ठरयलें की तेज्या मदतीक आपूण एखादो तियात्र लायता म्हणून जाल्यार एकाडेमीच्या वतीन हांव अशें जाहीर करपाक सोदतां की अशे तरेन खंयच्याय इन एड ऑफ एनी आर्टिस्ट जर तियात्र करपाचो आसत जाल्यार फॉर दॅट प्रोजेक्ट कला एकाडमी वील गीव दीस थिएटर फ्री ऑफ कॉस्ट एज अ ट्रिब्यूट टू दॅट आर्टिस्ट परत एकदां तुमच्या सगळ्यांचे आभार मानतां इतलेंच मागतां की आमी आतां मातशें वयतले असेंब्लींत परत येतले पूण तुमी बसून रावाय की फुडें कार्यावळ चालू उरपाची आहा देव बरें करूं प्रेम जेकब सांगता हे कांतार म्हूण हांवें एक नाटक बरयल्लें फाटी 3 पयशां तियात्र म्हणून तेजें ओपनींग सॉंग आहा तें म्हणटा मातशें नीती धर्मा सुवात उरली ना संवसार फुटकिऱ्याचो देखून आमी माचेर हाडला तियात्र 3 पयशांचो
Niti dormak suat kulina sansar fotkiracho dekun ami macherala tiatr din poishacho dekun ami macherala tiatr din poishacho tumi bawa no tiatr choitai don kin koru time pass ami mat geun eilai monispanacho my pass जीनेचो वारसो आमचो सगळ्यांनीचो पाचो जीनेचो वारसो आमचो सगळ्यांनीचो पाचो देखून आम्ही माचे रडला तियात्र दिन पैशाचो देखून आम्ही माचे रडला तियात्र दिन पैशाचो देखून आम्ही माचे रडला तियात्र दिन पैशाचो